थोडी पटी आम्ही सेवा करता देवा आम्ही सोंची न्ही ना वागत थोडी पटी आसता आमचे ते कुंभसारा याक म्हणटा आसतना आज नाका पाहिले या रेका म्हणटा आसतना ना पोस्टपोन करया मिसाचे बलिदान आज एक दीस हॉलिडे गव्हर्नमेंट आज एक ना पालया अनेक हप्त्यांत या असले जायते अवकाश मेळता आसतना बरेपणाक ओवळीक आसता आसतना आमी तिरस्कार करता एका रितीन आनी तिरस्कार करता एका घरा गेल्लो आवय येयली आनी भुरग्यां मुखार करना म्हणा लागली फादर पत्र बेसांव माग म्हणाली भुरग्यान बेसांव मागोवना ताच्या उपरांत आवय म्हणा लागली फादर तुमी तुमचो येजा कसो लोभ घालूं ना न्ही गे तेच्या भुरग्याक कळवना तशें म्हणाली बळक जिजते म्हज्या मोगाच्या भोवनान बहिणीनो आज आमी नियाळसो विशय जावन आसा लग्नाचे नेसन कितें तें लग्नाचे नेसन ताजे पयलें मोटव्या नांवाचे थोडे कॅरेक्टरिस्टिक्स आसात बायबलांत पयलें समजून घेवया राय म्हळ्यार कोण रायाक म्हणून कोण आपयला हांगा सर्वेस्परा देवाक बापाक पूत कोण हांगा जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताजे उपरांत आमी पळयता ओवळीक आपयलो कोण देवान वेंचून काडली परजाती कोण इस्रायल लोक तांकां आपयलें पूण तांणी तिरस्कार केलें जेजूचेर पातयेवन तांणी तिरस्कार केलो मागीर आमी साकर म्हणून कोण आपयता साकर आसात थोडे प्रवादी आयले एक आयलो दोन आयलो थोड्यांक जिवीचे मारले राज रस्त्यार आसलो लोक कोण जुदेव लोक वेंचून काडलेलो पूण थोडो जंटायल्स म्हणटा आमी जनतेल पातकी म्हणून वळलो लोक तो तांकां आज राज रस्त्याने लोक आमी आपयता आनी अखेरेचे आमी पळयता लग्नाचे नेसन ताजे विशयांत आमी स्वरेस्तकरण समजत दिल्या एक दीस एका घरा गेल्लो अचानक पावलो त्या घराक गेल्ल्या वेळार आमी गुत्ता घरचीं येतात आनी बेसांव मागतात आवय आयली आनी भुरग्यां मुखार करना म्हणा लागली फादर बेसांव माग म्हणाली भुरग्यान बेसांव मागोवना ताजे उपरांत आवय म्हणा लागली फादर तुमी तुमचो येजा कसो लोभ घालूं ना न्ही गे तेच्या भुरग्याक कळवना तशें म्हणाली फादर तुमी येजो कसो ड्रेस घालूं ना केसाक हॅबीट घालूं ना गे ताका कळवना तशें बेसांव मागोवना म्हणाली तें सहज जाता सगळ्यांक जाता वय अरेक मुस्तायकी एक संकेत सारकें गे इस्कोलाची भुरगीं टिचर आसा आमी चिंता इस्कोलाची भुरगीं इस्कोल येता न्हू युनिफॉर्म घालतात जर तर घालिना जाल्यार कितें करता टिचर भायर घालता वा वॉर्निंग दिता तशेंच इस्कोलाची ड्रेस आमकां इस्कोलाची भुरगीं कडेन करता स्पोर्ट्साची भुरगीं स्पोर्ट्साचे ड्रेस घाल्यार मात स्पोर्ट्साचे म्हण करता ना गे नातल्यार रीग आसना ओलिंपिक्सा येता आसतना तांचो ड्रेस आसलो वा आयडेंटिटी कार्ड आसलें नातल्यार एंट्री ना कंपनीचे तांचो ड्रेस आसा डॉक्टर आसा तर डॉक्टरांचे ड्रेस तांचेच म्हणल्यार ड्रेस आसा ह्या जगाचें सांगलें मुस्तायकी ह्या जगाची मुस्तायकी आसा वा हॅबीट आसा गलिजीच पडटा कुंभकाराच्या भुरग्यांनी दोन वस्तू घालचे न्ही गे नातल्यार ह्या जाग रावंक सोडचो ना लायनीर अरेकल्यांक तांचीच म्हणली नेसन आसा आनी आज शुभ वर्तमानांत आमकां एक नेसन सांगता ती जावन आसा लग्नाची नेसन ताजे पयलीं आमी पळयता आमी लग्नाचें जेवण कितें लग्नाचें जेवण म्हळ्यार हांगा लग्नाचें जेवण जावन आसा सर्गेचे राज आमी सर्वांक पात्र घेवंक आपयलां त्या सर्गेच्या राजांत जावं पुरो देवाचें हजरपण देवाच्या लागीं जिवंक वा देवाच्या अनुभवांत जिवंक सगळ्यांक आपोवणें आसा लग्नाचें जेवण आनी त्या लग्नाच्या जेवणाक वचचें जाल्यार आमी कितें गरज आसा लग्नाचें नेसन म्हळ्यार कितें मोगाचे बोबेन न्हू म्हजें जिवीत रायचसनेस अपरायटनेस म्हजें पवित्र काळीज नितळ काळीज कंडिंगनेस ना म्हणटा न्ही गे नितळ पवित्र काळीज असलें काळीज जावन आसा लग्नाचें नेसन कोण हें लग्नाचें नेसन न्हेसता ताका पळोवो लग्नाचें जेवण वय मोगाचे बोबेन न्हू आमी मिसाच्या बलिदाना वेता जायती नवयना करता रथरेक येता एकच उद्देश आमचो आमचें न्ही जिवीत
नितळ जायचे पवित्र जायचे न्ही गे एक पयलो उद्देश जावन आसा म्हजें जिवीत बदलचें नितळ जायचें आनी नितळ जावचें म्हळ्यार हें जावन आसा लग्नाचें नेसन आयच्या पयल्या वचपांत आमी पळयता भोव अपुरबायेचें एझेकियेलाचें वचप देव अशें सांगता कितें नितळ उदक हांव तुमचे शिवळयतलो आनी तुमी नितळ जातल्यात हांव तुमकां तुमच्या काळजांत असलें मेळेपण काडटलो मुर्तीचें अशुद्धपण नितळ करतलो एक नवें काळीज हांव तुमकां दितलो आनी नवें आत्मो तुमचे भितर घालतलो तुमचे कुडींतलें फातराचें काळीज हांव काडटलो आनी तुमकां एक मांसाचें काळीज घालतलो म्हाका भोव भोवेनो भोव अपुरबायेन आयचें पयलें वचप सांगता कितें तें म्हळेपणाचें काळीज मुर्तीचें अशुद्धपणाचें तें काळीज पत्रांचें काळीज काडटा म्हणटा आज आमचें तें मुर्ती पुजा आसा गे आमी म्हणटा बोंबे पुजा आसा गे हांव चिंता आमची क्रिस्तांवां तांची चड जावन वचनात टेंपलाक येतात गे मुर्ती आनी दवरतात गे ना आज मुर्ती पुजा म्हळ्यार कितें बोंबेपण म्हळ्यार कितें आमी आमचें पर्सनल म्हण नासता न्ही थोडें इगो म्हणटा आमी हंकारपण वडपण नांवा खातीर न्ही थोडे फावटी आमी सेवा करता देवाक मेसोवची न्ही नांवा खातीर थोडे फावटी आसता आमचें तें म्हणजे तें असो मोसोरप आनी एकल्या पळयल्यार सांगूच जायना राग झगडें मनस्ताप आज असो ओ बोंबे वा कितें म्हणटा मुर्ती म्हणटा न्ही ती आमचें तें अशें हाका आमी वर्शीप करना साव आनी देव म्हणटा अशें काण तुमचें तें शुद्ध काळीज घालता हांव मांसाचें काळीज घालता म्हणजे हांव तुमकां नितळ करतलो पवित्र करतलो म्हणटा पळय म्हाका भयणो पयलें जावन आज आमचें काळीज नितळ आसूंक जाय शुद्ध आसूंक जाय मुर्ती पुजा आसूंक न्ही बोंबे पुजा आसूंक ना जर तर आसा जाल्यार त्या लग्नाच्या जेवणा फावोनी म्हणजे हांवें न्हेसलें नेसन लग्नाचें नेसन न्ही दुसरें जावन आमी पळयता आयच्या शुभ वर्तमानांत आपोणे आसले ते जुदेव एक कारण दितात जावं पुरो एकलो कामाक गेलो वा शॉपाक गेलो आनी थोड्यान दिवशी मारलें आमकां आपोणी आसात जायते संदर्भ मेळटात आमचें तें भोगता आमकां काळजांत बरें जिवीत जिवंक जाय बरो व्यक्ती जावं पूण म्हणजे तें एक कुमसारायाक म्हणटा आसतना आज नाका पायलें या न्ही गे थोडे फावटी रेतिरेका म्हणटा आसतना ना पोस्टपोन करया मिसाचें बलिदान आज एक दीस हॉलिडे गव्हर्मेंट आज एक ना फाल्यां येवया आनी एक हप्त्यांत या असले जायते अवकाश मेळटा आसतना बरेपणाक ओवळीक आसता आसतना आमी तिरस्कार करता एका रितीन वा एका तिरस्कार करता अशें आमचें जिवीत बरें जावच्या बदलाक आपण तिरस्कार करन अशुद्धपणाक आमी लढता मगजे बोबेनो आमकां आपोणे आसा आमकां पवित्रान मेळ्ळा न्ही गे सट्टां मेळ्ळा गे कोणा मेळो ना गे पवित्रान मेळ्ळा सट्टां पवित्रान मेळ्ळा पवित्रान मेळ्ळो दीस आमकां एक आपोणे खंयच्याक पवित्रपणाक जिवोंक आज आमी मरी स्वर्ग संवसाराची राणी म्हणून करवार करता आसतना देवाचे उतर सांगता ती एक परिशुद्ध लुकाचें अध्याय 1 वाक्य 20 आनी 8 सांगता ती कुरपेन भरलेली म्हणजे ती नितळ आसली पवित्र आसली त्या कारणा खातीर तिका आज हें नांव फावो जालां सर्ग संवसाराची राणी तिजें आमचें जिवीत जावं तिजें बरें शुद्ध पवित्र तिका मेळ्ळें बिरूद आमकां मेळटलें पवित्र मेळ्ळें सांतीचें भाग्यवंतपणाचें जिवीत मगच्यो भोव भयणो आखरीक देवाचें उतर सांगता कितें तें आपयले साबार आसात पूण थोडेच आमी जाणा आमकां आपयलां आमी जाणा कितले जाण आमी योग्य म्हणून पूण योग्य जावचे खातीर आमी मागया आमकां देव योग करतलो युक्रिस्तांतलो जिजू आसा न्ही साक्षात येता तो उंड्या रुपार जिची कुड्यान रगत जावन येता ताका मास साध्य आमी योग्य जावचें रिपटी आमी क्रिस्त प्रसाद तेवत आसतना मोगाच्या बाबून उडस्त वरा आमी कुरपेवून जाता कशें मरी कुरपेन भरले गी आमी कुरपेवून जाता कुरपेन म्हळ्यार नितळ जाता हर एक युक्रिस्त सेवता आसतना एक आमचें तें मनोभव जावं हांव पवित्र जायचें नितळ जायचें क्रिस्त बरी जायचें तेच कुरपेन आनी बळान ह्या मिसाचें बलिदान आमी मागून घेवया